Okay, good morning. Last Sunday, going to a court, they called on me and they have given me a memorandum. Earlier, though I knew, but they highlighted many factors which were not known to me as it is known to me now. After discussing with them, they threw light on many factors which maybe I knew not to the same extent what I know now. They are totally opposing the three projects that are their BJP is trying to bring to the state of Goa. First is doubling of South Western Railway tracks from Kasaragod to Vasco da Gama. Well, we all know that they will be cutting so many trees from the forest, destroying flora and fauna. But then, if you really go deep into this, why they want to do this double tracking? कोणाचे फायद्याक? Just for the profit of few corporate लोकांचे पळोवंक ना, लोक आतां तूं तेन्ने हें ओपोज करता. The other day, no central node for railway track doubling, NH4 laning to sanctuary, magir for railways, and sogle CMA assembly sagitli. हांव CMA कडेन मागता की जेन्ना आमी इतलो आमचो ओवर एक्सपोर्ट करताले, बोथ रेल्वेनूय असो आनी पोर्टानूय असो, आनी थोडो कोलूय येतालो बिकॉज शेजार लोक दे यूज टू आनी हें थोडें आहा तेन्ना आतां 4-5 हप्तांनी आमचो एक्सपोर्ट ऑफ मायन भरपूर डेवलप आसा. तो आसतना 2 years back, Vasco had crossed the normal limit of pollution. And I want to know पयली स्वातेर कितलो NPT won't be import through our port. आतां कोत्तले ताचे कितले पावट मायल्स आनी हें तरी जालें आमचे वास्कोकार बोब मारताले इतले पोल्युशन म्हूण हें मुखार कितें जातलें. आमी आख्खी इंडियेक one of the most polluted states करून दाखोवपाक कोत्ताय. Just to satisfy one corporate, 1 or 2, आमी आमचे गोंय सारके पोल्यूट करून काबार करून कोत्ताय. एक पॉइंट. दुसरो पॉइंट, आतां आमी जाणात NPT फॉर सर्वायवल कितें करपाक रेडी आसा. आतां नॅविगेशन पण आसा आमगेले अंडर द न्यू दीस सगळे रिवर्स जॉइन केल्ले आसा. आमचे 4 रिवर्स हॅव गॉन इनटू दॅट नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स. आनी NPT ते कितेंय करपाक आसात पयशे करपाक फॉर द पोर्ट. ते आमकां केन्ना दिश्ट पडलें जेन्ना नाफ्टा शीप जेन्ना आमचे पोर्टांत आयली, जे कोणा नाकावताली, मागीर इतलो नाफ्टा स्पील जालो, लोक सगळे जे कोस्टल एरिया पळय आसात ते सारके भंयान आसले की आखे तांची हें पेड्डेर जातली, मागीर रिवर पोल्यूट जातली. लाकिली थोडें पोल्यूट जालें तितलें जावंक ना. सो हांव सांगूंक सोदतां NPT गोंयकारांचे मोगान ना, गोंयचे मोगान ना.
they'll do anything in order to increase their revenues. हे आमचे सरकाराक दोळे उगडपाक जाय. तिसरें जे आतां फोलेन आमचे सँक्च्युअरींतल्यान वचपाक सगळें डिस्ट्रॉय करून फ्लोरा एंड फॉना ते आमकां नाका. रिव्हरांनी जेटीज बांदपाचे आसात, 1-2 कडेन बांदलेले आसात. हे पोल्युशन जे आसा हे आमगेले हिंटरलँड ते वतले देखून हांव लोकांक उलो मारता, ह्यो जेन्ना जेटीज बेटीज ह्यो जेन्ना हिंगा कंस्ट्रक्ट करपाक येतात, तुमी दोळे उगड्यात. राव नाका फकत गोंयचो एअरपोर्ट आनी एअरपोर्ट फुडें गोंयचे मोगी आसात ते येतल्यात हिंगा गडबड करपाक. तुमक लागून हांव गोंयकारांक उलो मारता, गोंयकारांनो तुमचे दोळे उगड्यात. आनी हे तिनूय प्रोजेक्ट जे आसात, तिसरो जावन ट्रान्समिशन लायन. आनी कोणें काल उलयलें की गोंयकारांक जॉब मेळटले. त्या लोकांक बोलीच्या फकत स्ट्रक्चर आनी वायर चोवपाक मेळटले, कित्याक गोंय आसूंक ना ताचे हेडक्वॉर्टर्स, ते आमी वयसा येतली, ते जॉब तांकां मेळटा. आतां फुडें पयर बेतूरचे म्हजे नोंदणी काडले. पोस्टमॅन पोस्ट मास्टर जे आसात ते तांकां आतां भायर धाडटात. हाव पीपल वेर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस, कित्याक म्हळ्यार पोस्ट मास्टर जनरल गोंयांत ना, फ्रॉम महाराष्ट्रा ते गोंय चलयतात. सेम थिंग इन कॉमन रेल्वे ऑर वेस्टर्न रेल्वे तांचे हेडक्वॉर्टर्स उरली आहा. हांव आमच्या सरकाराक उलो मारता, यू हॅव टू टेक अप विथ गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया. All these agencies we want, but recruitment for the class 4-3 posts, they have to be done in Goa. Bombay सान recruitment आमकां कोंता येना, कित्याक आम गोंयकार कामाक लागिल्ले आसात. तागेले ऑफिसर पोस्ट जे आसात which are intertransferable, हांव तांचेर काम करता. पूण हे आतां पोस्टमॅन कोण आज 10-12 वर्सां जाले ते ऑन कॉन्ट्रॅक्ट, तांकां आजून रेग्युलरायज करूंक ना. सो हांव म्हणना म्हजो हे जॉब आसा, आय वील टेक अप, कित्याक हे पाट कोवीड जालें आमी हाडुल्ले 6 म्हयने. सो आय वील ऑल्सो टेक अप विथ द मिनिस्ट्री. पूण हांव सीएमाक उल मारूंक सोदता, ह्यो सगल्यो वस्तू जे लोक तुजे दोळ्या मुखार नोदरे मुखार हाडूंक कोत्तात, don't punish them for trying to bring to your notice. दोळे उक्ती दवर आनी कान उक्ती दवर. कितें कोत्ता पडे डेव्हलपमेंट इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. ज्यो जेटीज वेटीज घालूंक कोत्तात त्यो तूं सरकार व्हरून घालनाका, लोकांक मागल्यारीच त्यो तूं घालपाक कोर. ओन्ली देन इट वील बी द इंटरेस्ट ऑफ द विलेजीस and the state of Goa. देखून हांव सीएमाक सांगूंक सोदतां, हे कोण तुमचे नोदरे मुखार हाडूंक सोदतात तेंगेले आयक, दोळे उगड. हांव म्हणा सगळीं तांगेर सारकी म्हणून, बट गिव देम इम्पॉर्टन्स एंड स्टडी द सब्जेक्ट. कित्याक एक पाट करून जातलीच, फक्त तें सारकें करूंक जावचें ना. जशें आमी म्हणटात लोकांच्या हॉटेलांत पडो नाकात, पूण जे लोकांक जाय इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. कित्याक सदांच तूं सीएम जावं तूं कोणाची पार्टी जावं, सदांच तुमी आमी उरचे नात इन पावर, बट जें तुमी कोत्तात तें गोंयांत बरें जाता तें उरलें आनी पाड घाला तेंय उरतलें सदांच. देखून हांव मागतां सरकारा कडेन आनी ऑल अदर्स MLAs including myself, let us give importance to the people who bring to your notice, and whatever we do in the interest of the state and the country. I think the question I'll leave in us. Sir, on this project, if you see double tracking, mostly they come under the central. How would you will take up this issue? But don't forget, it is true. But acquisition of land and all these things
have to be done by the state. And here, MP, now I am MP in the opposition. Many times, a MP from the opposition is a voice in the wilderness. To get a call, I can. So Sarkar, in the interest of the state, has to first take up with the central government and whatever things they have done, bring to our notice, because I am one of the ambassadors from Goa to the central government, so that I can follow it up with the government of India. Any other question? Including transmission lines, you feel if it is not in the interest of both. See, there is something to know. आमकां कितें बऱ्याक पडपाक जाय. कोण म्हणटलो आमगे लायट बायले नाका म्हणून. आमकांय लायट बायले येता. नाजाल्यार आमकां जनरेशन केलो जाल्यार जाय तो कोल हाडपाक पडपाचो. पूण कितें वताय तें आमकांय मातशें युजफूल जावपाक जाय न्ही. टोटली आमच्यान तें व्हरून रानांतल्यान. Transmission lines. You are also opposing the transmission lines. Yes. So will they not benefit the ones? No. Because they will not be used for Goa at all. No, like Power. Transmission lines or power. कोणी म्हाका. They will not be used by ना Goa. आमक्यात न्ही तो गेल न्ही तशी गेल कोणी म्हाका लायट. आमकां न्ही. Transmission lines are to bring current to Goa. So it will not be used by Goans. आनी आमकां आज हुंयचे येता. But 24/7 we don't get. कोण सांग तुका? We go 25/7 येता. तुगे लायट आसना? आमकां सी रामकुंड कोरबासान आमकां लायट येता. क्या आनी हे दिसा पयलीं हांगा लई पासा कितले त्रास जाते. आनी आज जायते कोण सांग तुका? आज जायते कोण कितें आयक ट्रान्समिशन पोंदाक जाल्यार कितें जाल्यार तूं म्हणटे भशेन तें सारको करपाक पयलीं मारूंकूच पडटलो पूण लायट वयच ना ती. कितको वतले कितें जालें हेलिकॉप्टरान वतले. एनी whatever it is, we have to make a study, thorough study. This is exactly what I want to tell the government of Goa. Make a study. If you find it difficult, you take a team, give them time to study, and then we go ahead. Oh, it's I'll move